बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितेच्या भयणी भावांनो, ह्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना तोच जेजू आमकां आपलो थेवो आपणावंक आमकां उलो कोत्ता. तो ताचो थेवो कितें? देवाचें राज. हें देवाचें राज आमकां आपणावंक, आमी ताचें उतर आयकूंक, तें पाळूंक भोव गरजेचें. बावतिस्मा वरवीं आमी क्रिस्ताक एकवट आयलो आनी ह्या क्रिस्ताक आमी साक्षी जावंक दर दिसा दर घोडेक ताचो उलो जाण आसा आमकां. कित्याक हो थेवो देवाचें राज आमकां तर मेळटलें जाल्यार ह्या संवसारांत आमी जियेतना सदांच ताची खोशी करूंक गरजेचें. हो थेवो आमकां सगल्यांक मेळूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कोतकोत्यांत आमचे पासत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावता परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोर परिदाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो बोव्हडलो प्रात. ह्या पासत भयंती सदांच संकवार मरेक सगल्या दोतोरकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिदाद देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोरेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोर परिदाद देवपाक आमी तुका नमस्कार कोत्ताव. आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता, सोम्या देवा देवाचे शेलये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच तूं परेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया. सगळ्या पासून तुम्ही मागुया. भोव करून जी कोण आपणाचो वाडदीस मनयतात वा कासाराचो दीस पाळटात तशेंच जी कोण पिडेंत आसात हॉस्पिटलांनी घरांनी तांचोय उगडास करुया. खेरीत भाशेन ही कोविड-19 ही पिडा जाल्ल्या पासून तुमी मागुया. तोच देव आपणाचो पिकोणेचो हात दिवन तांकां बरी करूंक आनी ही पिडा संवसारा वयली नपयत करूंक आमी सांत मागुया. देवा, तुजेर पातयेतोल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकूट आमकां दाखय आनी आतांचथान आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचे दवरच्याक सोदतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सोमयाची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत यो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी गिबियोन दोंगरार सर्वेस्पर सालोमोनाक रातचो सपनान दिश्टी पडलो आनी देवान म्हटलें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें माग. आनी सालोमोनान म्हटलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय. पूण हांव अजून एक भुरगो आनी म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकळो. तुवें विचून काडलोले परजे मदें तुजो सेवक जियेता. मेजूंक लेखूंक जायना तितली व्हड ही परजा. वायट बरें तें विवेकान वळखून परजेची नीत करूंक तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो कर. नाजाल्यार येदे व्हडले तुजे परजेक कोण चलयतलो? सालोमोन असलें मागणें केलें म्हूण सर्वेस्पराक चड मानलें आनी देखूनच सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका लांब आवक, ना म्हूण गिरेस्तकाय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण. पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलां तितलें हांव तुका दितां. अजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मोन हांव तुका दितां. तुज्या भायर तुवें मागूंक नाय तेंय बी दितलो. म्हणजे खंयच्याच राजाक ह्या आदीं मेळूंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग कोत्तां. आनी एक पावट म्हणोया, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग कोत्तां. तुजें उतर पाळचें म्हणल्यार म्हजो दायजाचो वांटो अशें हांवें म्हणलें सर्वेस्परा. संवसारांतल्या रुप्या भांगरा परस म्हाका उदीकूच उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली समूर्त. जबाब, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग कोत्तां. पूण तुज्या चाकराक बासायलां त्या प्रमाणें तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी धीर दी. कोनवाडेन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो, कित्याक तुजे समृद्धीचेर आसा म्हजो संतोश. आमचो जबाब, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग कोत्तां. कित्याक ओपूट निर्बेल भांगरा परस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग कोत्तां. हय, तुज्या कायद्या प्रमाणें हांव चलतां. सगळे तरेचे फटकिरे चालीचो म्हाका कंटाळो येता. आमचो जबाब, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग कोत्तां. खरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मानून घेतां.
उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक सजमणी मेळटा. आमचो जबाब, तुजे समोर्तीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग कोत्ता. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग कोत्तात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणव. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच वळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगोडो जावंक ताणें तांकां आदींच विंचल्यात. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडेंच विंचल्यान तांकां ताणें आपोवणेंय केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशींच मैमेवंत केल्यांत. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गोठ तुवें ल्हानांक उक्ते केल्यात. Alleluia, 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 Alleluia. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून आपल्या सिसांक म्हणले, स्वर्गीचे राज शेतान लिपलोल्या एका थेव्या परी. कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा, तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं कुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन स्वर्गीचे राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, रवींद्रनाथ टागोर हाका आमी सगळीं वखतां ताची खबर आमी आयकल्या. जायतीं पुस्तकां ताणें बरयल्यात. तातूंतलें एक पुस्तक गितांजली. ह्या गितांजलीन तो एक कविता बरयता, पोयम, 50वी पोयम, द ग्रेन ऑफ गोल्ड. आनी हे कवितेन तो एक पॅरेबल ओपार कशी सांगता. आनी कसली ती ओपार? एक गरीब भिकारी आसलेलो, भीक मागतालो. आनी जेन्ना एक फावटी तो भीक मागता रस्त्याचेर पळय तेन्ना तो पयसान पळयता एक राजा येता पळय, तो राजाचो राजा, व्हडलो राजा. हो भिकारी खुशाल जाता की हो राजा येता, व्हडलो राजा येता म्हणटच तो म्हाका भरपूर भीक घालतलो, आपूण गिरेस्त कोत्तलो. आनी जेन्ना हो राजा ताचेशी येता पळय तेन्ना राजा लागीं हो भिकारी भीक मागता. राजा ताका पळयता आनी म्हणटा, तुवें म्हाका कितें दी, तुवें म्हाका कितें दी. तेन्ना हो भिकारी अजाप जाता. हो राजान आपणाक दिवंक जाय, म्हजे लागीं ह्या भिकाऱ्या लागीं भीक मागता. तरी आसतना राजान मागला म्हणटच आपणाची पोतयेन हात घालता आनी एक तांदवाचो गोटो काडटा आनी राजाक दिता. राजा तो घेता
आनी वेता. उपरांत जेन्ना राजा वेतोच तो आपणाचे पोतयेन पळयता जायत्यो वस्तू हाल्यो, तातूंत भितर सगळे तांदूळ काडटा जाल्यार पळयता एक भांगराचो गोठो थंयसर ताका मेळटा. मागीर हो भिकारी चितेस जाता कित्याक लागून आपणे चोरी तर भरपूर तांदूळ दिलेले मूठ मारून राजाक दिलेले जाल्यार राजा तितले भांगराचे तांदूळ आपणाक दिवपाचो, आपूण गिरेस्त जावपाचो. तो हिमटो जालो, हिमट्याचें मोल तितलेंच ताका मेवलें, जें कितें ताणें दिल्लें तेंच ताका मेळ्ळें, सुबेज कांय मेळोंक ना. ह्या भिकाऱ्याचो थेवो आहलो पळय ते गिरेस्त काय कितें आहली सांबाळून दवरूंक सोदतालो, उदार जावंक फाटीं सोदतालो. आयची वाचपां आमकां चोरगेच्या थेव्याचेर नदर मारूंक तो आपणावूंक आमकां उलो करता. सलोमोन राजा पयले वाचपान ताची खबर आमी आयकल्या. सलोमोन राजाक देव सपनान विचारता तुका जाय तें तूं माग. सलोमोन राजा कितें मागता काय? गिरेस्त काय मागता? ना. व्हडली पदवी मागता? ना. दुस्मानाक नाटक करूंक मागता? ना. जाल्यार सलोमोन राजा देवाक म्हणटा, देवा येदी व्हडली पोरसां तुवें म्हाका दिल्याय, म्हज्यान मेजपाक पासून जायना तेदी व्हडली तुवें पोरसां दिल्याय. येदी व्हडले पोरजेक तांकां ताची खरी राखण करूंक, तांकां बरें वायट कितें तें सांगूंक, तांकां चलोवपाक म्हाका गिन्यानान भर, जागृतायेची जानवाय म्हाका फावो कर. ह्या ताच्या जबाबाक देव अजाप जाता आनी देव ताका न्हयच वगत ही जागृत जानवाय दिता, बगर सगळें ताका दिता, गिरेस्तकाय ताका दिता, पदवी ताका दिता, मोहिमा ताका दिता. सलोमोनान जानवाय मागली. ही जानवाय खरी जानवाय आमी मागूंक खोजेचें. हीच खरी जानवाय सोदूंक आमकां गोचे. तोच जाण आसा आमचो थेवो. आयच्या शिवाट म्हणून जेजू ह्या थेव्याची ओपार सांगता. तो थेवो मेळूंक शेतकामती आपणाचें शेत घेवपाक सो आपणा आसलें नासलें तितलेंय विकता आनी तो थेवो तो घेता, तो जागो घेता, थेवो ताका मेळटा. मोती नाजूक मोती मेळोवपाक तो आपणाचें आसलें तितलेंय विकता आनी हे मोती मेळोवपाक तो सगळें विकून तो मोती तो घेता. हें सुर्गेचें राज आमचो थेवो जावन आसा. तो थेवो घेवंक आमी आमचें आपस्वाटपण सोडून दिवंक गरजेचें, आमचें आपलेपण सोडून दिवंक गरजेचें, उदार जावंक गरजेचें. आनी बागेवन पावलो रोमकारांक बरयतना दुसऱ्या वाचपान तेंच करूंक आमकां उलो करता. आमकां एक नवें जिवीत पयस स्नाना वरवीं आमकां फाव जाला. ह्या जिवीत आमी आमच्या कोन्यांनी, उतरांनी आनी जिवितान सदांच बरें करूंक आमकां उलो करता. क्रिस्ताक न्हेसूंक आमकां आपयता. डाले कान्नेचे आपल्या बुकार हाव टू स्टॉप वरींग अँड स्टार्ट लिव्हिंग ह्या पुस्तकाचेर आपणाचेच जिविताची काणी तो सांगता. ताची आवय बापूय मदें सारकी गरीब आसलेली. ताचो बापूय शेत कामती जाल्यार आवय इस्कॉलान शिकयताली. तितले पयशे तांकां नासलेले. एक पावटी ताचो बापूय बँकाचो लोन घेता कित्याक शेत रोवपाक. पूण त्या वर्सा शेत रोयता जाल्यार फ्लाड जातात, बुट्टी जावन सगळें व्हांवून वेता. तांकां लुकसाण जाता, बँकाचे पयशे फारीक करूंक जायना, जेवणाक पासून पयशे ताका मेळनात. असल्या वेळार सारकी निराशी जातात. ताचो बापूय सारको चिंतेस जाता कित्याक बँकाचे मनीस बोगोर बोगोर येतात, पयशे मागतात. कितें करतलो, जीव कोबार करतलो काय असलीं चिंतना ताच्या मनान येतात. ताका लागून ताची पोतीन भेता आपणाचो घरकार जीव बादीत म्हणून. जेन्ना तो थंयसर आपणाच्या फार्मान वेता, थंयसर जावं आपणाच्या घोड्यांक तोंड घालपाक वा दूद काडूंक पळय तेन्ना ताका तो उठसा जायत रोखडीच बायल ताची धांवून वेता पळोवपाक कितें जालें काय म्हणून. शेतान तो 16 वरां वावर करतालो. 16 वरां वावर कित्याक ताका भूक पासून पडों लागून आसलेली. चिंतेस जावन
दुखेसान आपणाचें कितें जातलें ह्या चिंतना ताका सारको ताचें जिवीत कोबार कोत्तात। एक फावटी जेन्ना तो घरा येतालो बँकाचे मनीस ताका येतात, ताका सोतायतात। पूल आसलेलो, ह्या पुलार सावन वयर सावन सकला पळयता, उडकी मारूंक तो चिंता, पूण उडकी मारिना। उपरांत आपणाच्या पुताक सांगता, हांवें कित्याक उडकी मारूंक ना पळय ती। आनी तेन्ना सांगतना तो म्हणटा, आपणें त्या दिसा जिवीत कोबार करूंक सोदतालो। आय वॉन्टेड टू कमीट सुइसायड बट समथींग केप्ट मी बिहायंड। आनी तो म्हणटा, द फेथ ऑफ युअर मदर। तिचे आवय सदांच म्हणटाली, देवाचेर पातये, देव आमकां ह्या वायटांतले ह्या अदृश्टांतलो आमकां मेकळो कोत्तलो। ताच्या उतरां प्रमाणे जियेता ताका तो केन्नाच साडिना। ही उतरां म्हाका बुजवण दिली आनी हांवें तें पावल फाटीं दवरलें। प्रितीच्या भणी भावनो, जो कोण देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेता ताका देव केन्नाच साडिना। देव ताका आपणाच्या मोगान बाळगिता। ताचेरूच आमचो विस्वास दवरूंक आमचें जिवीत जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यान मागुया। आमेन। आमचो भावाट एकाच देवा सवे उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणुया। सोत मानता देवा, सोर पदीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया। तो पयत आत्म्या उर्मी गोरमी जल्मलो, आंकवार मरीत थाय जल्मलो, पोस पिला काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसा चडलो, तो मेलो आनी ताका निपी किपिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदीदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यांनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो। सोत मानता पयत आत्म्यांक, कातोलीक पयत सुबेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे बगसणे, कुडीचे पडोवन सासणाचें जिवीत। आमेन। थोडेश्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया। आमच्या पाप साहेबान, बिश्पांनी आनी पाद्रींनी आपल्या शेडयांच्या काळजान सर्गीच्या वस्तूंचो मोग घालूंक आनी आपल्या वावरांतल्यान सर्गीची गिरेस्तकाय आपल्या पुर्जेक वांटूंक तांकां देवा लागीं कृपा मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका। आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोरोना व्हायरस ह्या नव्या रोगाक लागून जायतीं भावां भयणां कोश्टान त्रासान आसात। तांची काळजी घेवंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेचो बरे भाशेन सांबाळ करूंक देवा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका। आमच्या कुटुंबांनी सर्गीच्या वस्तूंचो अदीक मोग करूंक आनी संवसारी वस्तूंक फावो तो मान दिवन कोरी गिरेस्तकाय देवाचें राज म्हूण वळखून तें एक दीस आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका। संवसार 4 दिसांचो म्हूण वळखून आमी सगळ्यांनी आमचें काळीज मोन सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरूंक आनी सर्गीचे वाटेर आडकोड जाता ते सगळे पयस करूंक देवा लागीं कृपा मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका। हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं। आमेन। Por
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर परिदान देवपाक मानत असलें जावं म्हूण म्हाकात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयसुबेच्या आदोवाक सोरेस्पोर मानून घेव. प्रार्थ. सोरेस्परा उदारपणान आमकां दिल्ले ती देणी आमी तुका वमताव, ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कोर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. आमी मागताव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोरेस्पोरा थंय उबारताव. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर परिदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कल्याणी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनोवन जिवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोमेवून सोर प्रवेशा वरवीं उकोडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या दुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी सुटी गायताव. Dobaranco sorvesporto, dobaranco sorvesporto, sorgani संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. उंसर्गी तुका जोय Sorvesporace navieta takazoi. Unsorgi tokazoi बाप्पा, खरोच तूं पवित, तूंच सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुस्तार आनी पुनोवन जेवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उण आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पयत आत्म्या उर्वे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेचे पयत सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत पाडय. पुनोवन जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसुलीत मुखामोल पोल्योंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर मी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्योन दोदता, भाग्योन जुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुरुंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पयत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुकस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवासकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आगांतांतली वाटाय. कित्याक रासपटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या बाट ताचेर दिसकाल आनी तुजे कशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बलबिसलेचें यंत्राक चलूंक बलुबेचें उज्या दिव्याक बलबिसलेचें यंत्राक चलूंक बलुबेचें तुजे बगर म्हाक ना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी तुजे बगर म्हाक ना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी. ओत्मीक कोमन्यावचें मागणें. म्हज्या जेजू
भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वाडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका अशें जावं. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मनाच्या उगडासाक उतरावट्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळो अशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोम्या आसूं, तुमचे सोम्या आसूं. आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. संसार सोपोऱ्यान तुमची संगाती हांव आसां. संसार सोपोऱ्यान तुमची संगाती हांव आसां. बापान म्हाका धाडला तो सोम तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो गियात ताच्या बोलांचो पिनेसान सगळ्यांक मोचे गोवाय जाया.